काटतात परत जातात ती ही येणं आहे ना ती जायल असतं वाढलं नाही पा लास्ट ठिकाण कोणीतरी कोयर काढली त्यांना कट केला म्हणतो तू यो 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 वातावरण आज खूप उत्साहाचे वातावरण सगळ्या देशभर असा आणि ज्याची आतुरतेन आम्ही वाट पळताली म्हणजे रामाचे देऊळ आहे केन्ना जातले काय म्हणून ते साध्य जावपा खातीर आणि चार पाच दीस उरल्या सगळे आमचे भारतवासियांचे एक आदारचंदन एक आमचे आराध्य दैवत असे आम्ही रामदेव भगवान राम जाल्यार तुम्ही वेगळ्या वेगळ्या नांवान ताका आम्ही हे वळखतात तेन्ना खूब बरें दिसता की आज जेन्ना हांगा इतले उत्साहाचे वातावरण आसा प्रत्येक देवळा देवळाची कमिटी प्रत्येक वाड्या वाड्यार लोक कितें नाल्यार कितें कार्यक्रम ह्या सणाच्या निमित्तान आमी करूंक सोदता सगळेच आमी अयोध्येक वचूंक शकना पूण एक वातावरण जे जाचे आमी सदांच वाट पळयताली की देव रामाचें देवूळ केन्ना जातलें काय म्हणून आनी आज तें साकार जावपा वता आनी त्या खातीर प्रत्येक देवळाच्या कमिटींनी आपआपल्या हातून दिपस्तंभ कोण पेटयतलो कोण दिवे पेटयतले कोण महाप्रसाद घालता कोणें प्रोग्राम दवरल्या कोणें फॅन्सी ड्रेस दवरल्या रामाची मुर्त्यो खूब जाणांनी केल्या सो अशें दिसून येता की सगळ्याक आज देशभर एक राममय वातावरण जालां आनी एक मनीस सुद्दां न्ही आनी खंयचो धर्माचो पर्टिक्युलर धर्माचो न्ही जाल्यार प्रत्येक धर्माचे लोक ह्या सणान मेळून आमचे बरोबर हातभार लायता आमचे बरोबर काम करता आमकां फोन करून सांगता आमी कितें करूंक शकतात काय म्हणून सो असो सगळ्यांक एकठांय हाडपी असो आमचो देव राम आनी ताजे भोंवतणी आमी सगळे आज काम करता आसतना खूब उमेद दिसता आज सगळी देवळाची कमिटी आसा हांगा सगळे लोक आसा म्हणजे बायलांक इतलीं कामां आसा घरा कडेन पूण ह्या कामा खातीर ह्या मोठ्या उत्सवा खातीर सगळेच आपले हातभार लायता हें खूब बरें दिसता सांगूच खरें दिसता म्हाकाच न्ही आनी सगळे आज मोदींची गॅरंटी हे एक हॅशटॅग न्ही हे एक हें जावन पडलां आनी प्रत्येक कडेन आज वता की मोदी साहेब जो कितें उलयता जो कितें सांगता कितलें करून दाखयता आनी हाजेय पयलीं आमी पळयलां की 370 जावं रामाचें देवूळ जावं जाल्यार कसलेय गोश्टी जावं ट्रिपल तलाक जावं खंयच्योय गोश्टी जावं सी ए लॉ जावं सगळें हें तांणी जितलें सांगिल्लें तितलें आज तांणी साध्य करून दाखयलां आनी एक भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून म्हाका खूब अभिमान दिसता की ह्या पार्टीन हांव काम करतां आनी आमचो जो लिडर आसा तो आज इतलें काम करता म्हणजे अरावंड 70-75 ताजी एज जाल्या तरी पूण तो इतल्या नेटान सगळ्या देशांक एकठांय हाडपाचें काम करता आमची इकॉनॉमी सगळ्यांत वयर व्हरपाचो प्रयत्न करता एक विकसीत भारत जावचो भारत विश्वगुरू जावचो आनी 2047 आमी सगळ्यांत मोठें राष्ट्र आनी सगळ्यांत पावरफूल राष्ट्र जावचें हाजे खातीर तांचें जें कार्य आसा तातूंत आमी सगळे सहभागी जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता आज देशाक युनायट करपा सारके आज कार्यक्रम आज सगळ्या कडेन घडटा आमचे सगळे आमचे भारतीय आसा
ते आमचे अयोध्येक जे राम मंदिर जाता ताज्या बद्दल खूब उत्साहित आसात आणि त्या दृष्टीन 14 तारखेच्यान म्हणजे कालच्या मकर संक्रांतीच्या निमतान आमचे जे ऑनरेबल प्राईम मिनिस्टर आसात जे श्री नरेंद्र मोदीजी हांणी स्वच्छ तीर्थ हो जो हे जे अभियान सुरू केला त्या दृष्टीन आज आम्ही सगळी भारतीय जनता पार्टी वास्कोची आमचे आमदार दाजी साळकार हांच्या अंडर मंदिर क्लिनिंग म्हणजे ओरुलेचे जे दत्त मंदिर आसा ते साफ करपाच्या मोहिमेक लागल्या. हे पहिले देऊळ आम्ही घेतला वास्को आणि ही अभियाना आसा पळय ती एका वटेन आमकां लोक एकठांय हाडटात. देवळां आमची देवळाचे जी जी देवळां आसा ती जनरली साफ जरी आसली तरी जेन्ना सगळीं येवन बारीक बारीक गोश्टी क्लीन करता तेन्ना एका तरेची पॉझिटिव्हिटी ह्या अभियानातल्यान येता. स्वच्छ भारत सुरू करतकच आज मोदीजीन स्वच्छ तीर्थ हे जे अभियान घेतला हाजेर दिसून येता की मोदीजी कितले बारीकसाणेन आमच्या म्हणजे जे जे मेन आसा ताज्या बद्दल कशे एक तरेचे इन्स्पिरेशन दितात ते. कित्याक मंदीर जावं अभियानां आसता पळय तेन्ना लोक एकठांय येवपाची गरज आसा आनी खंय तरी मोदीजी ह्या दृश्टींतल्यान सगळ्या लोकांक एकठांय करून एक कसले तरी काम बरें समाजा खातीर करून घेता त्या खातीर आज आमी हांगा सगळीं जमिल्लीं आसा आनी आमचें हांगा अभियान सुरू जाल्लें. महिलांचो सहभाग सदांच आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या दृश्टीन तरी आमचो महिलांचो सहभाग खूब आसा. हांगा आमच्या बरोबर ज्यो सगळ्यो गांवांच्यो महिला आसा एका उल्यार सकाळचो आदेश तुमकां खबर आसता सगळ्यांक रांदपाचें आसता घरांतलें काम आसता सगळें एका उल्यार सगळ्यांनी येवन हांगा कामांक हातभार लावपाचो जो संकल्प घेतला तातूंत दिसून येता की पक्षाच्या दृश्टीन आनी आमचे जे प्रधानमंत्री आसा तांच्या बद्दल जो खूब आदर आसा म्हणजे आज एक देशा खातीर खरो तळवळीन वावुरणारो एक नेता आमकां मेळ्ळा आनी ताज्या खातीर ताज्या एका उल्यार लोक उमेदीन भायर सरता ते खरीच बरी गजाल जावन आसा.